नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राखीव वसुलीच्या मुद्द्यार राज्यसभेचे अध्यक्ष उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी दिल्ली उच्च न्यायालयाच्या न्यायाधीशांच्या निवासस्थानार सभाघर फुडाऱ्या वांगडा बसका आपयली. हो एक गंभीर मुद्दो आशिल्ल्याचें सांगून अध्यक्षांनी म्हळें की हो मुद्दो संसदेच्या सार्वभौमत्व आनी सर्वोच्चता कडेन संबंदीत आसा. ह्या प्रकरणात बेगोबेग कारवाय केल्ल्या बद्दल तांणी सरन्यायाधीशांचें कौतुक केलें. शून्य प्रहरात तांणी विश्वास व्यक्त केलो की मार्ग काडपाक फलदायी चर्चा जातली. राज्यसभेतले विरोधी पक्ष फुडारी मल्लिकार्जुन खरगे हांणी सभाघर फुडाऱ्या वांगडा बसका आपोवपाच्या अध्यक्षांच्या निर्णयाचें स्वागत केलें. काल धनखड हांणी सभाघर फुडारी जे.पी. नड्डा आनी खरगे हांचे कडेन ह्या मुद्द्याचेर बसका घेतली. आज संसदेत महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार हमी येवजण मनरेगा संबंधीत निधी दिवंक नाशिल्ल्याच्या आरोपावेल्यान निदर्शनां केली आनी सभा तहकूब केली. प्रश्नोत्तराच्या वरावेळार काँग्रेस, द्रमुक, तृणमूल काँग्रेस आनी हेर विरोधी पक्षांच्या सदस्यांनी तमिळनाडू, पश्चिम बंगाल आनी हेर विरोधी शासीत राज्यां खातीर थकबाकीच्या रकमेवयल्यान गोंधळ घालो. पूरक प्रस्नाक जाप दितना ग्रामीण विकास राज्यमंत्री चंद्रशेखर पेम्मासानी हांणी मनरेगा निधीचें कथीत वळण आनी पश्चिम बंगालात येवजणेच्या अंमलबजावणींतली अनियमितता हाचेर उजवाड घालो. वेगवेगळ्या राज्यांक जारी केल्ल्या निधीची म्हायती लेगीत दिली. तमिळनाडू खातीर मनरेगा देयकेवेल्या प्रस्नाक जाप दितना मंत्र्यांनी नमूद केलें की विलंबीत देयकांच्या बाबतींत व्याज दिवपाची तरतूद आसा आनी राज्याक 7,300 कोटी परस अदीक रक्कम आदींच वितरीत केल्या. दिल्लीची मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता जांचेकडे अर्थ खातें लेगीत आसा तांणी आज दिल्ली विधानसभेत 2025-26 ह्या अर्थीक वर्साचो अर्थसंकल्प सादर केलो. भाजपाच्या फुडारपणा खाला दिल्ली सरकाराचो हो पयलोच अर्थसंकल्प सभाघरांत सादर करतना गुप्ता हांणी म्हळें की प्रत्येक क्षेत्राच्या विकास आनी विकासार लक्ष केंद्रीत करपी 1 लाख कोटी रुपयांचो अर्थसंकल्पीय आराखडो आसा. मुख्यमंत्र्यांनी घोशणा केली की अर्थसंकल्पांत 28,000 कोटी रुपयांपेक्षा चड भांडवली खर्चाची तरतूद केल्या, जी फाटल्या अर्थसंकल्पापेक्षा जवळजवळ दुप्पट आसा. दिल्ली सरकाराची प्रमुख येवजण बायला समृद्धी येवजणे खातीरूय अर्थसंकल्पांत 5,100 कोटी रुपयांची तरतूद केल्या. राष्ट्रीय राजधानीत 100 वेगवेगळ्या सुवातींनी अटल कॅन्टीन स्थापन करपाक सरकारान अर्थसंकल्पांत 100 कोटी रुपयांची तरतूद केल्ल्याची घोशणाय तांणी केली. एका विशिष्ट अल्पसंख्याक गटाक आरक्षण दिवपाक संविधान बदल्ल्याच्या कर्नाटकाचे उपमुख्यमंत्री डी.के. शिवकुमार हांणी केल्ल्या कथीत विधानावेल्यान भाजपान आज काँग्रेसीचेर बोली हल्लो सुरूच दवरलो. संसदे भायर माध्यमां कडेन उलयतना भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी काँग्रेस आनी शिवकुमार हांणी ह्या विधाना बद्दल माफी मागची अशी मागणी केली. तांणी आरोप केलो की काँग्रेसीन परत परत संविधान आनी डॉ. बी.आर. आंबेडकरांचो अपमान केला. सरकारान म्हळां की देशभरांतल्या 1,737 ग्रामपंचायतींचो विकास संसद आदर्श ग्राम येवजणे अंतर्गत आतां मेरेन केला आनी ग्राम विकास येवजणे अंतर्गत नियोजीत प्रकल्प आनी उपक्रम पुराय केल्यात. ही येवजण ऑक्टोबर 2014 सुरू केल्ली. आज लोकसभेत एका प्रस्नाच्या लेखी जापेत ग्रामीण विकास मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी म्हळें की गेल्या 5 वर्सांत ह्या येवजणे अंतर्गत 830 ग्रामपंचायतींचो विकास केला. तांणी ह्या येवजणे अंतर्गत विकासात्मक उपक्रमां मदीं मानवी विकास, सामाजीक विकास, अर्थीक विकास, सामाजीक सुरक्षा आनी मुळाव्या सुविधांचो समावेश आशिल्ल्याचें नमूद केलें. ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखेक आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळी खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नागरिकां कडच्यान सुचोवण्यो मागयल्या. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 120वो भाग आसतलो. लोकांनी ह्या कार्यावळी खातीर आपली सुचोवण्यो टोल फ्री क्रमांक 1800 वरवीं सादर करूं येतात. तशेंच नरेंद्र मोदी ॲप वा माय गोव ओपन फोरमा वरवीं आपलें मत मांडूंक शकतात. सुचोवण्यो ह्या म्हयन्याच्या 28 तारखे मेरेन धाडूंक मेळटल्यो. आशियाई योगासन खेळा सर्तीच्या दुसऱ्या आवृत्तीचें वेळापत्रक बदल्लां आनी तें आतां 25 ते 27 एप्रील 2025 मजगतीं राष्ट्रीय राजधानीत जातलें. 29 ते 31 मार्चार नियोजीत सुदारीत तारखो आंतरराष्ट्रीय संघा कडच्यान अतिरिक्त तयारी खातीर वेळ मागपी विनवड्या खातीर विचारांत घेतल्या आनी रमजानाच्या पवित्र म्हयन्याक लागूनय आसात. भारत सरकाराच्या युवा वेवहार आनी खेळां मंत्रालयान भारतीय खेळां प्राधिकरण (SAI) आनी योगासन भारत हांच्या सहकार्यान आयोजीत केल्ल्या ह्या स्पर्धेचें उद्दिश्ट आशियांतले अव्वल योगासन खेळाडूंक एकठांय हाडप आसा. आंतरराष्ट्रीय स्तरार योगासनाक खेळ म्हणून प्रोत्साहन दितना सहभागींची ताकद, लवचिकता आनी अचूकता प्रदर्शीत करपाक हें एक माची म्हणून काम करतलें.
आंतरराष्ट्रीय माचयेर योगासनाक खेळ म्हणून प्रोत्साहन दिवपाक आनी ताचे समृद्ध दायज आनी खोलायेन रुजलेले सांस्कृतीक म्हत्व स्विकारपाक ह्या स्पर्धेत किमान 16 देश सहभागी जातले. अदीक देश सहभागी जावपाची अपेक्षा आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.